पालये पेडण्याच्या आयडियल स्कुलाच्या सभागृहाचे उक्तावण झाले. शाळेचे संस्थापक पालयेकार हरमलचो जिल्हा पंचायत वांगडी अरुण बांदकार, रोटरीचो केदार धुमे आणि हेर मानेस्त हजर असले. बँकिंग क्षेत्रात HDFC खूप बरे काम करता, मात आज शाळे खातीर किती तरी मदत करताना एक वेगळ्याच तरेचा आनंद मेळटा असे अजित दालवेन सांगले. We usually do a lot of things, you know, in terms of growing, you know, economic growth by providing some loan facilities or probably taking deposits and utilizing the deposits for investments. All that we do is related to financial. But something which is related to schools is also very closely, you know, handled by HDFC Bank as a part of CSR. If you see this parivartan, what we are talking, we are trying to do a, bring a change in the society, okay, as a part of our CSR. Across India, I think we almost 800 odd villages we have gone and done such kind of activities. So schools is one of the things which we look as a very priority, besides also providing a lot of loans to sustainable livelihood is our program, where we give loans to poor, very needy people, and we market their products also. So as a bank, we don't only do a business. I mean, though we are growing as a good business in Goa, we are fourth largest bank in Goa, but we also do such kind of activities. So we've done this year to begin with, just for information, almost 6 schools with Rotary Club in Goa, and I think that if things goes well, we will try to make a representation again and probably try to provide other facilities which Mr. Palekar has mentioned. And I personally also feel that if we do not associate it for the development of any school or specifically about the children, and if you cannot provide a toilet or such kind of sanitary or hygiene factors, I think we are not doing justice to ourselves as a part of the society. So they are the future of the state, the future of nation, and I think they all deserve to be given good facilities by the school. ज्या जिल्हा पंचायत वांगडी म्हणून ह्या वाठारात बऱ्याचशा शाळांक गरजेची कामां केल्यात असे अरुण बांदकारान सांगले. पालक, मॅनेजमेंट, शिक्षक आणि विद्यार्थी शाळेत जर बिलाही व्यवस्थित पॅरल चलली जाल्यार संस्था चलपाक कठीण जायना. कारण एखादे ह्या एक सुद्दा वीज पंक्चर जाले जाल्यार संस्था चलोवपाक खूप कठीण वयता. चारही गोष्टी समांतर चलले जर संस्था ल्हान आसतली केन्ना व्हड आसतली कळपाक सुद्दां कळची ना. अशा पद्दतीचे वटवृक्षव त्या वटवृक्षान परिवर्तन करप त्याच्या खातीर चारही घटकांचो म्हत्वाचो रोल आसता. तो जर प्रत्येकाने व्यवस्थित हाताळप जाल्यार हे वृक्षाचे वटवृक्ष जावपाक टायम आसना. ही संस्था नांव रुपाक कबड्डीच्या रुपान नांवां रुपाक येयली, पूर्ण गोव्यान राष्ट्रीय पातळीचे सुद्दा ह्या विद्यालयाचे भौतीक विद्यार्थी कबड्डी या खेळात खो खो या खेळात राष्ट्रीय पातळीचे सुद्धा विद्यार्थी पावलेले असतात. खरं याचो उल्लेख जाऊन जातो. अशा पद्धतीचे हे विद्यालय ह्या विद्यालया खातीर काहीतरी करपा खातीर खरेच मनापासून दिसता की ह्या विद्यालया खातीर करपाचे. या संस्थेचे अध्यक्ष पालीकर, माझे मित्र अरुण, तुझ्या माध्यमातून किती जाताले पळय, हांवें क्षणाचो विचार सुद्धा करच्या पयली ताणी जे सांगलेले काम विदीन तिरे ॲक्च्युली कसे जेंट्यू म्हणजे सरकारी पातळीचे प्रोसिजर करप असता, विदीन पिरियड हांवें तो प्रोसिजर फॉलो करून त्याची अप्रुवल घेऊन काम पूर्ण काढले. शाळेचे काम करता असताना बरे दिसता, कारण माझ्या माध्यमातून बहुतेक ठिकाणी हांवें शाळेचे काम केले. केरी जे विद्यालय असा केरी न्यू डे स्कूल, त्याला आता सध्या CCTVचे काम सुरू असा. पालिया सारखे हॉल रिनोव्हेशन हर्बल पंचकृषी हायस्कुला हांवें CCTV घातला पूर्ण हायस्कुलात. हायर सेकंडरी झेरॉक्स मशीन मोठे कमलेश्वर हायस्कुलाक टॉयलेटची फॅसिलिटी करून दिल्या, व्हडलो एक बरो एक व्हडलो टॉयलेट केला. मागीर प्रत्येक हायस्कुलाक एक दोन तीन प्रपोजलां आसात. आनी एक प्रपोजल CCTV, खास करून हांवें तुमच्या चेअरमॅनाक म्हणलें तेन्ना ह्या हायस्कुलाक CCTV बायोमॅट्रिक्सचो विचार करया म्हणून कालच हांवें प्रपोजल सबमीट केले. असे अनेक प्रपोजलां इस्कॉलाच्या माध्यमान दिवपाचो हांवें म्हज्या मनापासून आसा. हेर गरजेच्या सुविधा बरोबर आमकां शिक्षणाची गरज आसा आणि शिक्षणा खातीर किती तरी मदत करप असो रोटरीचो संकल्प आसा असे धुमेन सांगले. फ्रेंड्स, एज वी रिक्वायर क्लासरूम, वी रिक्वायर अदर इन्फ्रास्ट्रक्चर टू
today the very important thing is the knowledge. And our clever Prime Minister says it is a Swachh Bharat Abhiyan. So Rotary Club, with support of HDFC, we have just initiated this providing toilets specifically to the girls children and boys also. Friends, as you know, Rotary is known for its mega project at polio. And polio is come to end now. It has been wiped out from the India. And however, we still continue to see that the polio is coming, keep on giving doses, and the country is very much into the polio campaign. After polio war was the concept of our leaders. And our leaders, the Rotary International, the Rotary Indian leaders, came with a concept called TEACH. The TEACH, T stands for teacher support. Second one is E stands for e-learning. Third is A, that is its adult literacy. The fourth is child development. And the fifth one is happy schools. These are the five concepts which Rotary now is focusing more on. And Spalika Bhav Sir Mudilya Sir is thinking of the high-tech classrooms. This comes under the happy school. If the children are very happy with the atmosphere in the class, having the latest technology project with the laptop, computer, and today's LCD is having such a sophisticated technology software, which is from the 5th standard to 10th standard, entire syllabus is available on that LCD. You don't even require a laptop to start learning. पालियाच्या आयडियल स्कुलाचे नाव पालियानच ना दवरता सबंद पेंडणान एका नंबराचेर व्हरपाचो निर्णय समितीन घेतला अशे प्रदीप पालयेकारान सांगले. धोरण दवरला स्कुलाक बेज वाढोवपा खातीर कशी भुरगीं आमची पोंच्यान कशी फर्स्ट स्टँडर्ड कशी येवपाक जाय त्या बद्दल आमी लास्ट मिटिंगेन आमच्या कमिटीनूय एक डिसिजन घेतले आसा. आनी आमकां सांगपाक बरें दिसता आमच्या आयज जे कमिटी मेंबर आसा इतले एनर्जेटीक आसा आनी सगळ्यांक कितें करपाची उमेद आसा. हांव फक्त एक नांवाचो एक लीड घेता आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हाका दिसता आमी पालये एक आयडियल न्ही पेडण्या तालुक्यांत एक आयडियल स्कूल करपाचे आमी ध्येय दवरले आसा आनी हाच्या खातीर आमकां सगळ्यांचो सहकार्याची गरज आसा. अशें पेरंट्सांकूय आसा तेंचे पेरंट्सांक आमच्या स्कुलांत भुरग्यांक धाडपाक जाय ह्या गोश्टी कित्याक हांगाची थोडी भुरगीं वतात दुसऱ्या स्कुलान तांकां प्रत्येकाक दिसता पेरंट्सांक आपली स्कुलांत बऱ्या स्कुलान बरें शिक्षण घेवपाचें म्हणून. पूण हांव तुमकां प्रॉमीस करतां फुडल्या 5 वर्सांक तुमकां प्रावड जातलें पालयेचें आयडियल स्कूल हें पेडण्या तालुक्यांत एक बरें आनी सक्सेसफूल आनी स्मार्ट स्कूल करपाचें आमी एक ध्येय दवरलें आसा. तेन्ना सगळ्यांक आमची एक विनंती आसा स्टुडंटांकूय आमी स्कुला बद्दल एक आस्थाय दवरात. तुमच्या शेजाऱ्यांक सांगा ह्या स्कुलांत कितें घडटा कितें स्कुलाचो विचार आसा फुडें आमी कशें स्कूल फुडें कशें व्हरूंक शकता. शेवटां ह्या लोकांचे सहकार्य अशा गोश्टी घडना आमी कितलेंय केले तरी शेवटां भुरग्यांनी स्कुलांत येवपाक जाय. पूण जो पर्यंत आमी एका ब्रँड करिना ह्या स्कुलाक तो पर्यंत जावचें ना. सो आमचो पयलो उद्देश आहा स्कुलाचो ब्रँड वाडोवपाचो स्कुलाचो आयज एक स्टेटस आसा तो वयर कसो हाडपाचो हेच्या दृश्टीन आमी 5 वर्सां कमी प्रोग्राम केल्लो आसा. आनी हांव तुमकां प्रॉमीस करतां फाल्यां हांव सांगा असो कमिटी पण एक स्कूल आमी बरेंच आयडियल स्कूल अशें करपाचें उद्देश दवरला. त्याच बरोबर कांय गोश्टी आमकां गव्हर्मेंटाच्यो फेसिलिटी मेळना टू सम रिझन एक म्हणजे जागे बद्दल म्हणा रोड एक्सेस जाय तेन्ना कांय कांय गोश्टी आमकां अंडर CSR म्हणा स्पॉन्सरशीप म्हणून करपाक आमकां लोकूय सहकार्य करता. तशेंच आमी 2-3 आनी इन्स्टिट्यूटांक एप्रोच जाल्ले आसा तेंच्यांनी आमकां सहकार्य दिल्लें आसा. हांव अशें तुमचें सगळ्यांचें सहकार्य मागतां.